हॅलो फ्रेंड्स, शंकर भोळजी आमच्या गोंया खातीर ह्या रस्त्यां खातीर कितलीशीं बायलां विधवा जाली आनी दादले आहा ते रणवे जाले, पूण सरकारचे दोळे उगडाना. कितें आयज शनिवार, फाल्यां आयतार घरा कडेन बसून ही कविता आयका. ही कविता तुमच्या खातीर जे तुमी वग्गी रावन ट्रॅव्हल करतात आनी हे सगळे भोगतात ताकतात. आयज ह्या रस्त्यां खातीर कितलेशे लोक GMCन एडमीट आसा. बारीकशी कविता बरयल्या. खड्डो म्हणटा, खड्डो म्हटल्यार वणको हा. खड्डो म्हणटा कवितेचें नांव. खड्डो म्हणटा आईच्यान सांगता म्हाजी कांयच चूक ना. तुमच्या मंत्र्यांनी खाल्ले खूब कमिशनां, कमी दर्जाचें काम केल्लें आसा, 30% कमिशन खाल्लें आसा, म्हणून म्हाजो जल्म जाल्लो आसा. तो म्हणटा तुमच्या कमिशना खातीर म्हाजो जल्म जाल्लो आसा. खड्डो म्हणटा तुमी अशे जल्माक येता तशे आमी सुद्दां जल्माक येता. तुमी जशे जल्माक येता तशे आमी सुद्दां जल्माक येता. तुमी जशे ल्हानाचे व्हड जाता तशे आमी सुद्दां ल्हानाचे व्हड जाता. खड्डो म्हणटा आमी जशे ल्हानाचे व्हड जाता तशे तशे आमी खुबशे लोकांचे हातपांय मोडटा. आमी जेन्ना ल्हानाचे व्हड जाता तेन्ना खुबशे लोकांचे हातपांय मोडटा. तुमकां मागीर हॉस्पिटलान धाडटा, हाता पांयान प्लेटी घालता, लाखांनी पयशे मोडचे पडटा. तुमी पोट्टोकूर हाता पांयांक प्लेटी घालता आनी लाखाचे पयशे मोडचे पडटा. हो खड्डो म्हणटा. खड्डो म्हणटा जशी तुमकां फॅमिली आसा तशी आमकांय फॅमिली आसा. आजो पणजे रावता, काका म्हापशा रावता, आते मालपे चट्टेर रावता, रायबंदर मामा रावता, व्हडलो भाव मेरशे रावता. आमी सगळे मेळून डेली 50-60 जाणांक तरी मोडटा. आमी सगळे मेळून फॅमिली 50-60 जाणांक तरी मोडटात आनी हॉस्पिटलान धाडटात. खड्डो म्हणटा पणजे आमची जॉयंट फॅमिली रावता. खड्डो म्हणटा पणजे आमची जॉयंट फॅमिली रावता. वयता ते तुमकां आमचेच लोक दिसता. आज्याचें नांव सिंक होल, तो ट्रकाचे ट्रकूच गिळटा. आज्याचें नांव सिंक होल, तो ट्रकाचे ट्रकूच गिळटा. आयज काल आमी धंदेकारांक पणजेच्या खूब त्रास करता. खड्डो म्हणटा अरे तुमचोच CM सांगतालो 1 नोव्हेंबर मेरेन सगळे खड्डे भरतलो. केन्ना केन्ना तो प्रवाहान चड उलयता. भाशणां दितना मातसो व्हांवून वयता. भाशणां दितना आमचो CM मातसो व्हांवून वयता. खड्डो म्हणटा हांव एक डेंजरस व्हायरस. म्हाजो क्युअर ना. जो मेरेन तुमी करप्शन बंद करना तो मेरेन म्हाजेर वॅक्सीन येवपाक ना. ना. खड्डो विचारता अशेंच तुमी रस्त्यार पडून मरतले. केन्ना तरी ह्या सरकाराक जाप विचारतले. गाडी घेतना टॅक्स भरतात. मागीर स्वताच्या हक्का खातीर झगडपाक कित्याक भियातात. कित्याक रे त्या मंत्र्यांचे कर्माची फळां तुमी भोगतात. ही कविता जनहित